पुढल्या सुवातेर हांव आमकां कमिटीचे मेंबर श्री धर्मू की तांणी आजच्या कार्यक्रमाचे अतिथी चेअरमॅन ऑफ विद्या प्रबोधिनी एज्युकेशन सोसायटी बोरवली गोवा श्री संजय पी वालावलकर हांकां माचयेर घेवचे आनी पुष्पगुच्छ दिवन तांचें स्वागत करता. पुढले सुवातेर हांव आमकां कमिटीचे मेंबर श्री रुपेश सप्रे हांचे कडेन की तांणी चेअरपर्सन ऑफ सांगे म्युनिसिपल काउन्सिल श्रीमती अर्चना गांवकर हांकां स्टेजीर आमंत्रीत करचें आनी फुलांचो गुच्छ दिवन तांचें स्वागत करचें. हांव आमकां श्री धर्मानंद गोसापे हांचे कडेन की तांणी चीफ ऑफिसर ऑफ सांगे म्युनिसिपल काउन्सिल श्री सिद्धार्थ ए प्रभू हांकां माचयेर आमंत्रीत करचें आनी फुलांचो पुष्पगुच्छ दिवन तांचें स्वागत करचें. पुढले सुवातेर हांव आमकां मेंबर श्री सुब्रश तारी हांचे कडेन की तांणी म्युनिसिपल इंजिनियर ऑफ सांगे म्युनिसिपल काउन्सिल श्री विराज नायक बोर्डीकर हांकां स्टेजीर घेवचे. हांव आमकां संदीप मापारी मेंबर ऑफ स्मशानभूमी कमिटी कडेन की तांणी एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर PWD श्री आंतोनियो राव हांकां स्टेजीर हाडचें आनी संदीप मापारी तांणी प्रवीण नाईक हांकां स्टेजीर हाडचें आनी तांणी आपली बसका घेवची. सगळ्या काउन्सिलरांनी मातशें घेवचें. इंडिविज्युअल अनाउन्समेंट करता प्लीज. त्याचप्रमाणे श्री सौरभ CH कॉन्ट्रॅक्टर बावनसाय स्मशानभूमी आणि श्री वेस्टर्न फर्नांडीस हांच्या म्हाका भितर मातशें सरपंच उदय पंचायत दिव्या आणि गोव्या माचयेर घेवचे. धन्यवाद. हांव कमिटीचे अध्यक्ष श्री संतोश्वर नायक हांचे कडेन मागता आमी तांणी स्वागतपर आपली दोन उतरां उलोवचें. वाठारांतल्या देवाक श्री पायक देवाक श्री रामनाथाक
श्री सातेरी दत्तात्रय विठोबा आणि समस्त वाठाराच्या देवाक नमन करून आज या दोन स्मशानभूमीचे जे गुंजेमळ आणि गुन्हेवाड हे दोन स्मशानभूमीचे इनॉग्रल जाला तांचे सगळे श्रेय बापशी सुभाष फळदेसाय होता ताका जोरान एकदा ताळी मारली कारण की ह्यो दोन्ही स्मशानभूमी पडंग आशिल्ल्यो आणि ते पडंग अवस्थेत कितली बिकट आशिल्ली की कोणाक स्मशानभूमी जर आमी थंय जळयले जाल्यार 3 दिसांक जेन्ना सारे करपाक वतात तेन्ना एकूय तेंचे हात मेळनाशिल्ले जे साऱ्याची विधीक लागून लागता मुखाल्ले विधी लागून ते कुत्रे नाल्यार आनी कितें व्हरताले इतली परिस्थिती वायट आशिल्ली आनी बिकट आशिल्ली सो ती परिस्थिती आतां तशी जाल्ली ना कारण की आमकां आमदारान आमकां जाय तशें स्मशानभूमी पावून दिल्ली आसा तांचे एमएलए ह्या स्किमीच्या अंडर हांव तांचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा की ह्या कार्यक्रमाक तांकां वेलकम करता तशेंच आमचे संजय वालवकर सर जे पोरबोरीच्या मुद्दम हांगा आयल्यात जे विद्या प्रबोधिनीचे एज्युकेशन सोसायटीचे चेअरमॅन जावन आसा तांणी वेळांतल्या वेळ काडून ह्या कार्यक्रमाक हांगा उपस्थिती लायल्या म्हणून सर हांव तुमकांय ह्या कार्यक्रमाक वेलकम करता तशेंच माझे बशिल्ले चेअरपर्सन श्री अर्चना गांवकार वायस चेअरपर्सन एकवा माझे वांगडी काउन्सिलर्स केरोस श्वेता तशेंच आमचो चीफ ऑफिसर सिद्धार्थ फौजिया प्रवीण सर प्रेसिडेंट कॉन्ट्रॅक्टर माझे स्मशानभूमीचे मेंबर्स जे फाटल्यान बसल्यात कृपेश धर्मानंद कोजंबे धर्मू प्रसाद बाब तशेंच सुरज संदीप मापारी सतीशा गडेकर काउन्सिलर्स प्रीती नाईक ज्या उपस्थित आसा सगळे तुम्ही लोक तुमकां सगळ्यांक ह्या कार्यक्रमाक हांव वेलकम करता चड वेळ घेना की कार्यक्रमाक उशीर जालो आसा ऑलरेडी सो हांव इतलें सांगपाक सोदतां की एमएलएन आमकां जायते सगळे प्रोजेक्ट घेतल्यात आनी घेवचे आसात कळ्ळें न्ही ते प्रोजेक्ट हाताळिल्ले आसात आनी थोडे कंप्लिशनाकूय जाल्ले आसात सो हांव इतलेंच मागतां की देवा कडेन ती सांग्या उदरगत तांच्या हातीन जी बरयल्ली आसा ती उदरगत जावची आनी जे करून ताणें आमकां हांगा सांग्याची उदरगती लागून आश्वासनां दिल्लीं आसात आनी तांचो प्रयत्न जो चालू आसा तो फळाक येवचो सगळे देवानी तांचे आशिर्वाद घालचे आनी सांग्याचे लोक म्हणटात की सांग्या हे 54 कोटींच्यान फाटीं आसा ते हांव ह्या कडेन मागतां की 6 कोटी सगळ्यांच्या शहराच्यान मुखार वचचे आनी सांग्या वयली उदरगत कितली जावची की लोकांनी खंय गेला सांग्यार आसा अशें म्हणपाक जाय लोक जे म्हणटात पळय आपूण मडगांव आसा पोळवोरी आसा तूं खंय आसा रे आपूण सांग्यार आसा अशें लोकांनी तुका येवपाक जाय हे इतली उदरगत सांग्याची सुभाष सराच्या हातींतल्यान जातली ही हांव आशा बाळगतां आनी समस्त देवाच्या वाठारांनी मागतां की तांच्या हातींतल्यान ही सगळी सांग्याची वाटचाल मुखार वचची अशें हांव मागतां आनी तांकां एक बरें आरोग्य लाभूं हें बी मागतां कारण की स्मशानभूमीचो हो आमचो क्वेश्चन आशिल्लो जो अडखळी आशिल्ली ती खूब वर्सांची पयलीं आशिल्ली ताची खूब परिस्थिती बिकट आशिल्ली हांव तुमकां व्यक्त सुद्दां करूं शकना की ताची परिस्थिती कितली वायट आशिल्ली ती सो तो हो एक प्रश्न हातूंत मोठ्यान मोठो सुटलो आसा तशेंच आमचो पायकेवाचो ब्रीज पडलो जाल्यार आतां तो ब्रीज पडलो ह्यो सगळ्यो ज्यो कामां अर्दकुटची आशिल्ली ती कामाक तांच्यानी हात घातिल्ले आसा हांव परत एकदां देवा लागीं मागतां की जाता तितली बेगीन सांग्या वयली उदरगत जावची आनी ती सुद्दां सुभाष सराच्या हातींतल्यानच जावची आनी हांव म्हणटा तशें की लोकांनी म्हणचें की खंय गेला की सांग्यार आसा भोंवपाक पयलीं लोकांनी सांग्या वयल्या वाठाराक येवचें आनी सांग्या वयचें निसर्ग जें आसा ताचो आस्पाव घेवचो चड उलयना मुखाल्लो कार्यक्रम आसा बरे बरे हांगा वक्ते आसा उलोवपाक आयिल्ले आसा ते आपले मत व्यक्त करतले सो हांव तुमकां परत सगळ्यांक एकदां वेलकम करता ह्या दोनूय स्मशान भुमीच्या इनॉग्रलाक आनी मुखाल्ली सुत्रां आमच्या कॅमेराराकडे सोंपयता थँक्यू हांव मागतां सांगें म्युनिसिपल काउन्सिलाचे चेअरमॅन सौ अर्चना गांवकार हांचे कडेन तांणी आपले 2 शब्द हांगा उलोवचे सगळ्या पयलीं नमस्कार तशेंच
चीफ गेस्ट मला आयिल्ले आसा आमचे एमएलए तसोच सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय सांगेचो आमदार तशेंच हांव आमचे मदीं आसा चीफ गेस्ट संजय वालेकर सर तशेंच वायस चेअरपर्सन आनी आमचो सीओ सिद्धार्थ प्रभू तसोच इंजिनियर विराट बोलेकर तशेंच माझे वांगडी काउन्सिलर सरपंच आनी दोन्ही सोशल कमिटीचे आमचे कॉन्ट्रॅक्टर तेका आमी देव बरें करूं तशेंच आमची सगळे मनीस सांगपा म्हणल्यार आमकां सराय जे फंड्सांतल्यान खूब चड बरें दिसलें की तेणी आमकां एक मेन आमकां सोशल कमिटी आसली पूण ती कडक आशिल्ली आनी तसोच आमकां लोडूय बी नासलो मातशें गुंजेवार ते रोड आमकां पयलींच्या पयलीं तेणी ऑटरीज घालून रोड तयार करून दिल्लो आसा तो सिस्टमेटाचेर आमकां तेणी आपली फंड्साचेर आपूण स्वताचे करून दिल्लो आसा आनी तशेंच सोशल कमिटीन तेवूय बी केल्ली आसा म्हणून चडांत सराव देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच तेजें फुडें तें काम आमचें सगळी जावची आनी तरी कसो तो ट्राय करता आनी फुडले फावटी आमकां तो जो संबंदीक हातभार लायतलो अशें आस करिता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा धन्यवाद देव बरें करूं. थँक्यू. कमिटीचे आनी मेंबर श्री दीपक नायक हांचे कडेन मागता की तांणी कृपया स्टेजीर वचून प्लीज. हांव मागता सांगे म्युनिसिपल कावन्सिलाचे कावन्सिलर बाब कॅरोस क्रूज आनी 2 शब्द उलोवचे. देवराव सांगता सगळ्यांक आदिला सगळ्यांक आयचे आमचे सोशल कमिटीचे इनॉग्रेशनाक आमचे मदें आदिला आसात आमच्या सांगेचे आमदार सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सर सुभाष फळदेसाय तशेंच संजय वालोलेकर सर आमचे सांगेचे चेअरपर्सन अर्चना वायस चेअरपर्सन बाब इकबाल आनी हे शमशान भूमीचे कमिटीचे प्रेसिडेंट बाब संगमेश्वर तशेंच म्हजे वांगडी काउन्सिलर तशेंच माचेर आशिल्ले भुमीचे सरपंच पंच आनी माचेर आसले सगळे एक कमिटीचे मेंबर दोगांच्या भावानो आनी भयणानो खरेंच आमकां एक खुशालकायेची खबर म्हणजे शमशान भूमी हे दिसता मनीस जिता आसतना आपले घर आपल्या जाय तसो डिझायन करता आनी मेल म्हणटरी आमकां दुखता येतो आनी हिंदू भाव आसताय पूण एसटीका चोवपाक गेल्यार तेवूय घर बरें आसपाक जाय ते घर बरें आसपाक जाय कारण कित्याक आमचो अंतीम संस्कार त्या घरांत जाता जशे परी आमी आमच्या घरांत सुसेगाद रेस्ट घेताय ते भाशेन लास्टी उपरांत नवकुली उपरांत ते जाग्यार आमकां रेस्ट म्हळ्यार आमी स्वर्गार वचपाचें एक वाट धरताय. आयज असले कामाक कितलीशी वर्सां जाली सांगे म्युनिसिपल काउन्सील हे सारकी करपाक वावुरतालो कब्रस्तान जालें हिंदू कॅथलीक सिमिलरी जाली आनी जी आमची शमशान भूमी आसली म्हणजे म्हळ्यार ती उरली खरेंच खूब दिसताली तितले फाटी तेजो टेंडर जालो आनी कॉन्ट्रॅक्टर टेंडर घेनासले की लो बजेटार आयज खरेंच म्हाका उमेद दिसली आमचे प्रमोद सावंत सीएमान जो एमएलए फंड रिलीज केल्लो पयलेच फावट म्हणटा आमचो सर आनी तो फंड 90 lakhs म्हणून आमचे दोन्ही शमशान भूमी यूज केला तेका लागून हांव सराक एक फावटी मारल्या हांव आयज हो प्रोग्राम शॉर्ट जाला म्हाका दिसतालें की हो प्रोग्राम व्हडलो जावचो कारण जायतो लोक जायत्या लोकांच्या कानार पडचे की ही शमशान भूमी सांगे म्युनिसिपालिटींतल्या फंडांतल्यान जायनासली ते सुभाष फळदेसाय आपल्या फंडांतल्यान खंयच्या इन्वेस्ट करपाक तो विचारलो पूण जे गरजेचें काम सांगेच्या लोकांक आसा त्या सुभाष फळदेसाय केल्लें आसा सर तुमकां सांगे म्युनिसिपल काउन्सिलाच्या वाटेन केडस क्लोजाचे काउन्सिलर सगळे काउन्सिलरांक उपयोग म्हणटा जी बरी गोश्ट आसा ती सांगल्यार तुमी गेल्या आयज सर जायते प्रोजेक्ट तुमी गेल्ले आसात ते प्रोजेक्ट तुजे साकार जावचे आनी ते साकार करपाक तुका देवान आयुष्य आरोग्य दिवचे आनी तुजे फॅमिलीकूय बरें आरोग्य दिवचें म्हणून सांगता आनी तुजो दुसरो देव. थँक्यू कॅरोस बाब. आता मागता आजच्या कार्यक्रमाचे प्रमुख अतिथी श्री संजय पुरुषोत्तम वालावलकर हांचे कडेन की ताणें आपले मनोगत व्यक्त करचें.
तर माहीत धरपाची संवय ना. आमचे व्यासपीठार उपस्थित आशिल्ले प्रमुख पावणे, स्थानिक आमदार, गोंय राज्याचे मंत्री आणि एक विशेषण लायक ते म्हणजे शिवभक्त. 40 आमदारांपैकी म्हाका दिसता एकमेव आमदार असो आसतलो की जो आपल्या घराच्या दुर्गा भितर कोकणात छत्रपती शिवाजी महाराजांचे मंदिर उबें. थोडे व्यासपीठार उपस्थित आशिल्ले सांगे नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष अर्चनाबाई, संगम नायक आणि बाकी सगळे नगरसेवक, सरपंच, चीफ ऑफिसर आणि पत्रकार बंधू. चड भाशण करिना पण ऑल द वे फ्रॉम म्हापसा जवळजवळ 80 किलोमीटर प्रवास पावला. त्यामुळे थोडे तरी उलयना, वसूल करून जायचे 80 किलोमीटर. सांगे गोंयचो सगळ्यात व्हडलो तालुको, म्हणजे भौगोलीक दृश्ट्या जिओग्राफिकली एरिया वायज लोकसंख्या कमी आसा, पण सांग्याची लांबी जवळ 40 ते 45 किलोमीटर फ्रॉम स्टार्ट टू एंड. केप लायन जाल्यार गोंयचो सगळ्यात व्हडलो. दुसरो पेडणे, हाची लोकसंख्या आजून पर्यंत कमी आसा. बाकी तालुके ल्हान आसा, पूण लोकसंख्या भरमसाट आसा. बार्देस, तिसवाडी, वाळपय. पूण एका सगळ्यात व्हडल्या तालुक्याचो आमदार, लोकप्रिय आमदार सुभाष फळदेसाय सारको कार्यक्षम मंत्री तुमकां लाभला. त्या बरोबर तुमचे खूब सुदैवी आसा. त्यामुळे म्हापशा म्हाका तर चड जाणवता. मंत्री साहेबांक खबर आसतलें हांव कित्याक उलयता तशें. पण आयज जो कार्यक्रम जाला स्मशान भुमीचेर नूतनीकरणचे उद्घाटन, जवळ जवळ कोटी रुपयाचें काम, म्हणजे 95 लाख जाताले आनी जर मिसलेनियस खर्च जरी जाल्यार कोटी रुपयाचें काम जातलें. ते पेंटींग आनी स्मशान भूमी अशें आमचे नगरसेवकान सांगलें, नगरसेवकान सांगलें की अंतिम संस्कार म्हणजे ज्या ठिकाणी आम्ही अग्नी देतात हिंदू धर्मात, अंत्यसंस्कार म्हणतात किंवा अग्निसंस्कार म्हणतात किंवा अंतिम संस्कार म्हणतात. म्हणजे ज्या सनातन धर्मात प्रत्येक गजाली जन्मापासून शेवटपर्यंत संस्कार हे नाव दिला. संस्कार ह्या गोष्टी पळयला. पण दुर्दैवान आजची परिस्थिती अशी आसा, विशेषतः गोंयांत आनी बाकीच्या राज्यांनी जी परिस्थिती आसा ती एकूच किल्लावर, म्हणजे एकाच विचार धारेशी जोडलेले काही मनीस आसा, लॉबी आसा आपल्या देशात कार्यरत आसा, ती खूब एक्टीव आसा. तुमच्या शेजारच्या तालुक्यांत आसा. ते सदांच कितें ना कितें वादग्रस्त कॉन्ट्रोवर्सी करपाच्या फाटल्यान आसता. त्या शिवाय तेंची दुकानां चलत ना. हांव अशा खातीर म्हटलें की जवळ जवळ ज्या मनशाची 2 लाख म्हणटात स्मशानात पावले, आयुष्यभर सरकारचे रुपये वेगवेगळे पुरस्कार घेवन जगता मनीस. नाव घेता तुमकां कळटलें कोण तो. नाव घेतलें की आनी एक कॉन्ट्रोवर्सी जाता. त्यामुळे नाव न घेता हांव फटके मारले. ताणें कितें विधान केलें, छत्रपती शिवाजी महाराज गोंयांत येवना. छत्रपती शिवाजी महाराजांनी गोंयचो कांयच संबंद ना. आनी हांव कित्याक हें उलयता, कारण आयचे प्रमुख पावणे स्वता शिवभक्त आसा. म्हापशा एक ल्हानसो शिवाजी महाराजाचो पुतळो उबारलो आनी तो पुतळो
तो डिफेन्स केलो कितें तरी हात तोडलो अशें जालें 40 आमदारां पैकी पयलो आमदार तो धांवून पावलो म्हापशांत तो म्हणजे सुभाष फळदेसाय म्हणजे आमी सुद्दां पावल्या पयलीं तो थंय हजर आशिल्लो हांव पळयलें आनी तेन्ना हायवे तयारी जावन नाशिल्लो सद्या स्टेरींग पावलो हायवे तो दीस आशिल्लो 14 ऑगस्ट 2023 तर 14 ऑगस्टाक आमकां एक कार्यक्रम आसता खूब कडेन आसता अखंड भारत दिन म्हणून आमी व्हडली मशाल मिरवणूक काडटा आनी थंय कळ्ळें ताका की मशाल मिरवणूक आसता पूण 1200 तरुणांची आनी महिलांची यात्रा आसता आमच्या देशाची फाळणी जाता ही याद दिवपा खातीर आमी तो प्रोग्राम करता आनी तो मागीर यात्रेन मशाल घेवन सामील जालो कोणाक खबरूच ना मंत्री म्हणून गर्देन कळूंकच ना मागीर कोणी तरी ताका वळखलो अरे सुभाष फळदेसाय मंत्री मिरवणुकीन आसा तेन्ना ताका एक ल्हानशें भाशण करपाक थंय दिलें आनी तें भाशण आजुनूय याद काडटा म्हापशेच्या आजुनूय याद काडटा 3 वर्सां जालीं सो अशा शिवभक्ताच्या शेजारच्या तालुक्यात अशें उलोवपी मनीस जल्माक येता आमचे गोंयचे म्हणजे दुर्दैव आनी अशे लोक सगळी कडेन आसता सगळ्या राज्यांनी आसता की एकूच त्यांची जर पुंडलीक आसा जाल्यार एकूच आसता ते आनी ते आर फंडेड बाय मर्सनरी म्हणजे परदेशी पयशांचेर ते पोसतात तेंचे घरदार चलता आनी ते सांगतात ते उलोवचें पडटा तांकां ते उलयतात आनी प्रत्येक गजालीक कंट्रोवर्सी करप प्रत्येक गजालीक वादग्रस्तता करप आनी गोंयांत तें जरूर जावपाक लागला आनी त्यामुळे जबाबदारी आमची अशी पडटा आमच्या फुडल्या पिळगेक आमी कितें गोवा दितले खंयचें गोवा आमी रावपाक दितले फुडल्या पिळगेक सुरक्षितता कशी मेळटली हाचो विचार आमी करतले की ना कितेंय करून आपले दुकान चलोवप भाशा अरे हांव आतां कोंकणीन भाशेन करता हाचो अर्थ हांव मराठीच्या विरोधान जायना न्ही मराठीन करता कोणाची भाशा बरी उलोवंक जमता मराठी आमकां येता म्हाका येता पूण भाशण कर म्हणलें की कोंकणीन येतली तर ताची कॉन्ट्रोवर्सी मराठीच्या विरोधात मराठी उलोवंक लागलो की कोंकणीच्या विरोधात आमकां काळजी कितें जाय की मराठी कोंकणी सोडा म्हणजे सोडा म्हणना पण आयज घरांनी तरुण पिढी त्या घरांनी कितें परिस्थिती आसा ती मातशी वचून ह्या लोकांनी पळोवची इंग्रजी उलयता आवय बापूय भुरग्या कडेन इंग्रजी उलयता इंग्लीश भुरगीं माणकुली भुरगीं आसता इंग्लीश उलयता वेस्ट बँगलोर वेस्ट बँगलोर ती खंय चिंतेची गोश्ट आसूं पण ना शांततेन जगून घेवपच ना ही परिस्थिती आसा गोवा हे अशें एकमेव राज्य आसतलें आपल्या देशांत की ज्या ठिकाणी शैक्षणीक प्रकल्प विरोध जाता सांग्यार जवळ जवळ जाल्लो IIT प्रकल्प भरपूर रात दीस तुमचो आमदार त्या फाटल्यान आशिल्लो आनी जातलो म्हणजे जातलो ना जालो मागीर वाळपय मागीर काणकोण IIT सुरू जाला DSC गोवा इंजिनियरींग कॉलेजांत सुरू जाला IIT पण सरकारच्या जाग्यार सुद्दां करपाक घेनात लोक म्हणजे एक लॉबी आसता तेच लोक ते सगळे बॉस आसता तांकां काम धंदो नासता सरकारची जागा वाळपय आशिल्ली ती सरकारची जागा हे विरोध काणकोणा विरोध सांग्यार विरोध कुंकळे NIT विरोध गोंयान लॉ कॉलेजीक विरोध इंटरनॅशनल युनिवर्सिटी विरोध शैक्षणीक प्रकल्प हांगा सगळं थंय समजू शकता पण विरोध जावपे न पडटा पलीकडे आसता हांव एक शिक्षण संस्था चलयता 3000 भुरगीं शिकतात 350 पेक्षा शिक्षकांनी नोकरी करतात त्यामुळे थोडेशे स्पर्श करता विशय जेन्ना भायले लोक येतात भायले म्हणजे गोंया भायले लोक येतात आतां
प्राध्यापक असे कितकेशे जण नॉन गव्हर्न असतात की ते क्वॉलिफाईड मनीसच मेळना त्यामुळे घेवचे पडटा ते म्हणटा हे IIT तो विरोध चल्ला आहे गोवा मध्ये त्यामुळे जवळजवळ ती म्हाका दिसता आतां एबंडन प्रोजेक्ट हांव सुभाष प्रोजेक्ट खबर आसता इतकी मनोरंजन आसतना पासून चाललाय ही जी सवय गोंयकारांक लागत सगळे परवरी आतां तो वडाचो विशय जाला वडी काडलो देवळूय काडलो तरी तें आंदोलन चालूच आसा म्हाका लॉजिकूच समजना आमच्या सारके सायकल जे लाखांनी लोक आसतात हाचो अर्थ हांव देवळाच्या विरोधात देवाच्या विरोधात पण व्यवहारीक किंवा परिस्थितीचे आकलनच करूंक प्रत्येक गजालीक राजकारण हाडप काही गोष्टी तरी आमी अशें दवरूंक जाय की राजकारण काडूंक जायना राजकीय आशिर्वाद लागता सरकारचो पाठिंबो लागता जसो आयज दोनी स्मशानभूमी नूतनीकरण जालें कोटीभर रुपया खर्च जाला तो सरकारान दिलो म्हणून जालो त्यामुळे सरकारी पाठिंबो लागता पण राजकारण खंय हाडप आनी खंय थांबप हे आमकां गोंयकारांक किंवा गोंयांत कळना काय अशी परिस्थिती गोंय निर्माण जाला आनी असले लोक जे शेजारच्या तालुक्यांत आसात अशे लोक तपिल्ले आसतात कितें विशय घेवप आनी फाटाफुटी करप हें करप तें करप मायनींग जालें बंद जाता तरी ताच्या वयल्यान झगडे बिगडे चालू आसता अशे जे लोक आसात ते दिल्ली पासून दिल्ली पर्यंत एकूच माळेची मजा दे बिलोंग टू वन स्कूल ऑफ थॉट ते वेगवेगळे स्वरूप वेगळे दिसताले त्यामुळे ते सगळे एका विचारान आसता की पार घालप आनी एक नवीन प्रकार सुरू जाले जाती जातीने विभागणी करप खंयच्या जातीक समाजाक जल्म घेवप हे आमच्या हातीन नासता देवाच्या हातीन आसता एखादो मनीस झोपडपट्टीन जल्म जाता एखाद्या भुरग्याचो ताका थोडेच खबर आसता एखाद्या भुरग्याचो राजवाड्यात जल्म जाता अम्मांच्या घरांत जल्म जाता आनी जल्म जाता चौगुले सारवान जाता व्हडले व्हडले जल्म जाता जल्म घेता ताका खबर नासता आपूण खंयच्या समाजान आनी खंयच्या कुटुंबान जल्म घेवप ताचे वयल्यान झगड्यो तूं खंयच्या जातीचो तूं खंयच्या समाजाचो हाचे वयल्यान नोंदणी करप बी सगळें बरें आसा पण झगडे करप छत्रपती शिवाजी महाराजा बद्दल वादग्रस्त जाले इतल्यानूय रावना डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर भारतरत्न ह्या मनशान मेळ्ळा तांचे बद्दल वादग्रस्त जालो तुमी बाबासाहेब आंबेडकर तुमी छत्रपती शिवाजी महाराज अशें कितें ना कितें ताका नॅरेटिव्ह सेट करप पडटा विमर्शन सेट करप आनी जेणे करून फुडली पिढी जी येता तिजे मनां सगळीं कशीच करून दवरप अशें करपी एक आंतरराष्ट्रीय लॉबी आसा ताचे पयलीं आमी गोवा सुद्दां पळोवपाक लागले त्यामुळे आयच्या दिवसात जी स्मशान भुमीचे नूतनीकरण जाला हिंदू धर्माक किंवा सनातन धर्माक अशें एकूच ठिकाण आसा की ज्या ठिकाणी जे वतात अंतीम संस्कार दिवपाक तांच्या मनात एकूच ठिकाण अशें आसा की ज्या ठिकाणी तत्वज्ञानाचे विचार येतात विचार कितें येता अरे केन्ना तरी आपली पाळी जाली अशें मनान येताच येता केन्ना तरी म्हाका पावपाक येतलें पण मनांत नासता म्हाका ती पाळी बेगीन येवची न्ही म्हाका 100 वर्सां पयलीं हो विचार त्या दुखाच्या भायर पावपाक जाता पण भितर आसता तेन्ना विचार येता की म्हाका आयज तुका फाल्यां म्हाका एका ठिकाणी बरेचशे आवड आसा तर हे जे संस्काराचे भाग आसा हे जे सनातन धर्माचे हजारांनी वर्सां पयलीं पासून जिवंत आसा त्याचे जी शिकवण आसा आमचो धर्म खंयचाय आसूं खंयच्याय धर्माक आसूं पण
आमचे पूर्वज एक म्हाका एक पोलीस अधिकारी निवृत्त झालो खूब व्हडलो पोलीस अधिकारी क्रिश्चन समाजाचो जर्मनाचो म्हापशा आशिल्लो तेन्ना खूब बरो मित्र जालो आमचो केन्नाय ताचे कडेन उलोवप विशय जाले की आमी उलोवप वताले पावरफूल म्हाजे संतरताले गुंड आनी मटकेवाले कडकडटाले तेजें नांव घेवन तो मला संजय खूब म्हाका सारकी याद उरली तेजी गजाल वी मायट हॅव चेंज आवर रिलीजन ओके नो प्रॉब्लम बट वी कॅनॉट चेंज आवर फोरफादर आमी पूर्वज आमी करूंक शकना त्यामुळे आमी कित्याक घालता अशें तेजें वाक्य खूब म्हाका आपलें जालें खूब वेळार आसा पयलीं आमी केन्ना तरी एक आशिल्ले शेकड्यांनी वर्सां पयलीं बदलले आसतले ठीक आसा पण ह्या हाका सुद्दां बुद्धी भ्रश्ट पडलो पळय तुमकां सगळ्यांक पाठोवंक सोदता पळय तुमचे चर्ची मोडपाक सोदता पळय तुमचे मशिदी मोडपाक सोदता हे जे सगळे विचार आनी कलह निर्माण करपाची जी नॉबी आसा ती संपूर्ण देशभर कार्यरत आसा गोंय आमचें सगळ्यांत ल्हान राज्य देशांतलें स्मॉलेस्ट स्टेट इन द कंट्री हें गोवा त्यामुळे गोंयचेर परिणाम रोखडो जाता लँड जी आहा कोणी विकले जागो आतां रडून फायदो कितें त्यामुळे प्रत्येक गोष्टी शिक्षण जमीन आरोग्य सगळ्या हातूंत जे बांगलादेशी रोहिंग्या जे घुसखोरी चालू जी आसा फॉरेस्ट लँडाचे बेकायदेशीर एन्क्रोचमेंट चालू आसा ही खंय तरी लक्ष दिवंक जाय नाजाल्यार आयज संबंद हांगा जाल्यार फाल्यां गोंयांत जावंक शकता गोंयची जी शांतता आसा सगळे धर्म गुण्या गोविंदान रावपाची जी संवय आसा ती बिगडोवपाची कांय प्रयत्न वचून मदीं जायत आसा ताचेर तुमी लक्ष दिवचो फुडल्या पिढेक आमी गोवा कितें दितले हाचेर आमी चिंतन करूंक जाय आनी जे संस्कार घरांत संस्कार शाळेंत मेळना आयजकाल शाळेंत पुस्तकाचें वजन फाटीर घालून वापरतो येता घरांत संस्कार दिवपाचे जे जुने संवय जे आजो आजी बी आमी जाले आजी आनी ते वृद्धाश्रमांत दवरतात घरांत तांकां स्क्रॅप म्हणटात किंवा फर्निचर ओल्ड फर्निचर अशे शब्द वापरतात गोंयांत सुद्दां वापरतात त्यामुळे खूब वायट दिसता आमचे सारके आमी आमचे जे अपब्रिंगींग आसा आमच्या एज ग्रुपाचे ते वेगळ्या वातावरण जाला आतां पळयत जाल्यार खूब दुख्ख जाता आमी करतात प्रयत्न पण ते पुरेशे जायना आतां सगळ्या दृश्टीन समस्याग्रस्त जे आमचे गोवा जाल्ले आसा ताका उत्तर दिवपाक आमी सगळे एक जावं आमी सगळे विचारान एक जावंक जाय धर्म आमचे कितें आसूं खंयच्याय धर्मान आसूं नो इश्यू पण विचारान राष्ट्र प्रथम हो विचार राज्य प्रथम हो विचार ह्या विचारान आमी एक जावंक जाय आनी ह्या निमतान आयच्या कार्यक्रमाच्या निमतान हांव तुमकां सांगूंक सोदता की सगळे मतविज्ञानाक कुशीक करून कांय गोश्टीचेर आमी एक जावचेच पडटलें कारण नाजाल्यार आमी कितें जावपाचें आसा तें तुमकां खबर आसा तुमी जाणकार आसा तुमी वाचताय सगळें पळयताय आसतलें त्यामुळे एक रँकेचो सेफ हे शेवट आमकां लक्षात दवरूंक जाय आनी आयच्या निमतान थोडेशें मार्गदर्शन करपाक म्हाका संदी दिली त्या बद्दल सांगे नगरपालिकेच्या सगळ्या नगरसेवकांचे आनी विशेषता मंडळ संघ आयकाचे हांव धन्यवाद दिता तर हांव म्हाका तेजें नांव खंयसूच मेळ्ळें खंयसूच मेळ्ळें पण मदीं तेणी एका मनशान जालें त्यामुळे ती संदी दिली काही विचार मांडपाक दिले सविस्तर केन्ना तरी मागीर उलोवया तांकां मान्य आसा जाल्यार परत येवं शकता नक्की राजकारणाक न्हय राजकारण सुभाष फळदेसाय चलता जाल्यार मनीस येवंकूच जाय परत पयलीं ह्या बद्दल खबर ना पण हे राजकारणा भायर थोडे उलयता तो जाणा हांव कितें उलयताना खंयच्या संस्कारान वाडला हें ताचें शैल म्हापशान आसा त्यामुळे
अभिनंदन करता. कोटीभर रुपयाचे काम तरी आपल्या घरात गॅरेज किंवा काय करून शिवमंदिर उभारला त्याबद्दल खरेच मनापासून त्याचे अभिनंदन धन्यवाद संजय सर. आता आमचा माननीय श्री मंत्री महोदय सुभाष फळदेसाई सरांच्या ठिकाणी आपले मनोगत व्यक्त करायचे. नमस्कार आणि पूर्वी माय मुखार आहे भुजबळ आणि आपले सांगावे स्मशानभूमीचे लोकार्पण समारंभात आमच्या उपस्थित असतात. आम्ही ज्या विषयाकडे आदर्श म्हणून पळयतात आणि ज्या वेळार मनोहर पर्रीकरांची याद जाता स्वर्गस्थ मनोहर पर्रीकरांच्या बरोबर बालपणांत सावन राम लक्ष्मण म्हणून जे वाढले तेच संजय वालवलीकर सर आयज एक सुंदर अशे भौतीक आमकां हांगा येवपाक आयले म्हणून तुम्हाला घरांतल्यान खूब देवळां दिता. आमचे चेअरपर्सन बाय अर्चना उपनगराध्यक्ष बाब इकबाल शेख सगळे इकबाल सय्यद सगळे आमचे कावन्सिलर सगळ्यांचे नांव घेवपाक वतना संगम आमचे कावन्सिलर जाले पूण आयज ते एका स्मशानभूमीच्या त्या समितीचे अध्यक्ष म्हणून आसात. तशेंच इंजिनियर सगळे स्मशानभूमीचे आमचे जी कमिटी आसा ते कमिटी मेंबर हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे सरपंच उपसरपंच आनी पंचायत मेंबर आनी मोबायल भावनो आमचो कांय उलयना खुबशे बद्दल म्हाका येता की सगळ्यांक सांगलें आसा की सांगे हो भौगोलीक दृश्ट्या 1/6 ऑफ गोवा एरिया आनी अशा भौगोलीक वाठारांत गेल्यार आमचे 6 आमदार आसतले. संजय सरांक खबर आसा की हांगा जर म्हाका रस्तो व्हरपाक जाय जाल्यार सादारण ते 120 ते 130 किलोमीटर रस्तो बांदून दिवचो पडटा. तो आमकां बेळगांव पावता म्हणजे मेन रोडार ताच्या भायर आसा ते आनी 150 किलोमीटर इंटेरियर आसतले. म्हाका हांगा एक रस्तो कर्ला गांवचो किंवा काजूगट्टो गांवचो एक रस्तो 8 कोटीक पडटा. तातूंत भितर फक्त 70 मतां आसा. 70 मतां खातीर 8 कोटी मोडप म्हणजे जर जाय 15 लाख एका फक्त रस्त्याच्या पयलीं सुरवातीच्या रस्त्याच्या एकट्या मनशाच्या एकट्या उडराच्या तकलेचेर आसा. हे व्हडली कामां आमी केली. खंय कर्ला आसतले किंवा काजूगट्टो आसतलो खंय मांजळ आसतलो किंवा बोडकला आसतले किंवा तुमी खंयी म्हणात सायले आसतले वेर्ते आसतले कुडो आसतले ह्या भागांनी हांव खूबशे पयलीं ज्या जाग्यार रस्ते नाशिल्ले ते रस्त्याचे नेटवर्क हांवें बिल्ड केले. आयज हांगा नगरपालिका क्षेत्रांत पसून पयलीं 5 वर्सां एक गॅप पडलो म्हाका आनी ते 5 वर्सां कितें जालें तुमी पळयलें आसा. ताचे नंतर हांव आयले नंतर नगरपालिकेच्या रस्त्यार रस्तो प्रत्येकाच्या घरा कडेन वचपाचो हॉटफिक्सिंग केल्लें आसा. बाकीच्यो ज्यो सुविधा आसात उदकाची पायपलायन चेंज करून ती केल्ली आसा. हांगा वेडवाड्या वेलो पूल ब्रीज आसा तो पूर्ण जाल्लो आसा. हांव इतक्या खातीरच रावता कांय लोक म्हाका कॉम्युनल म्हणून कितें म्हणून आमचो एकटो भाव ती आसा ताचें घर काडपाचें मदत करतात म्हणजे ताचे घराचे पयशे बी ताका दिले पूण तो बाबडो घर काडले नंतर खंय वचलो ते पयशांनी ताचें घरय जावचें ना. ह्या खातीर हांवें प्रोटेस्ट करून दवरलेलो आसा. म्हाका तें घर ताका परत विस्थापीत जालें ते मनशाक तो क्रिस्तांव जावं मुसलमान जावं ताका परत एक फावटी ताका सुवात दिवपाक जाय म्हणून हांव रावता. नाजाल्यार जाय जाल्यार ब्रीज इनॉग्रेशन करपा खातीर म्हज्या फाटल्यान लागल्या. आमकां ती जाण आसा की कोणाकूय असो विस्थापीत करपाक जायना. पयले फावटी तुमी पळयतले की धरण बांदून आतां 35 ते 40 वर्सां जाले ते विस्थापीत जाल्ले लोकांक ज्यो जमनी मेळ्ळ्यो ते ह्या वर्साक आमी प्रत्येकाच्या हातान सगळं दिली. क्लास 2 टू क्लास 1 ताका ओनरशीप दिली. कितले आमदार जावन गेले आनी ती वर्सांय गेली ती सरकारां गेली. आतां तांकां खंय तरी सगळं मेळटा तांच्या नातवाच्या हातान पडटा. उदक विचारतात हें काम करता आसतना हें सोंपें न्ही. हें फॉलोअप करप आनी कायद्यान भितर एमेंडमेंट हाडप बदल हाडप हें चूक करून जायना. हांगा आमचें हॉस्पिटल प्रायमरी हेल्थ सेंटर कार्यान्वीत जाता. आमी पळयतात की हें सगळें करता आसतना पूण सांग्यार पयले तरी जाय साबार आमचो जो कल्चर आसा आमची जी संस्कृताय आसा ताची जपणाय करपा खातीर ज्या जाग्यांनी म्हणजे स्वताच्या खर्चांतल्यान पसून अनेक देवळांक मदत जाता. आमी पळयतात की
पॉलिटिकल कोण उभे रावना नोकरी जावपाची जेन्ना केन्ना इंडस्ट्री नॉन पॉलिटिक इंडस्ट्री येता तेन्ना तुम्ही उभे रावतात काय नाही नकारार्थी जे लोक असतात ते 100 रस्त्यार येतात आणि आमच्याकडे आसात 33,000 लोक पासून 30 लोक रस्त्यार येतात पण त्याच्या नंतर मात हो प्रेशर असतो आमचे बिल्डअप जाता काय केरळा ती वस्तू सांगपाक खूप आसा या वाईट फॅन बॉल पडलो जाल्यार काय येता आमच्या माणसाला येता म्हणजे स्पाच बदलायचा आणि करता हो फॅन बॉल पडला कोणी कित्याक निवडून दिला आसा एक फॅन बंद पडलो एक कॉम्प्युटर बंद पडलो व्हिडिओचेर विडिओ येता काय कॉम्प्युटर बंद पडलो म्हणून व्हिडिओ येता आनी ते कितें म्हणून म्हाका कळना म्हणजे ज्यो गजाली आमी पळयतात की आज खंय तरी खंय पुतळे जावपाक जाय शाहू देसायाचो पुतळो जावपाक जाय किंवा आमचे भगवान बिरसा मुंडा पुतळो जावपाक जाय हे करपाक आनी पुतळे घालपाक वता तेन्ना समाजांनी पयलीं शेवटी वागडी करून तेच आसता म्हणजे एक वटच्यान आमकां चिडोवन घालप की तुजे कडेन कांय जायना तुमी नामर्द आसात आनी ताचे दुसरे वटच्यान करपाक गेले तेन्ना दुसरे कम्युनिटीक उपवास घालप हे कम्युनिटीचे जे पळय आयज आमी सुख्या फुडें गोविंदान नाचता पयलीं तांकां चाळून घालपाचें काम आनी स्वता आमकां मागीर कावंटर म्हणून रस्त्यार वापरप दुतोंडी आमी पळयतात की सेंट फ्रांसीस झेवियराचें आंदोलन ती करताले सुभाष वेलिंगराच्या मुखार हांचो एक कावन्सिलर वता आनी म्हाका कसलो गाळी घालता व्हिडिओ पळयात म्हाका न्ही संबंदच ना मडगांव वचून एकट्या पिशे भुरग्याक व्हरता आनी म्हाका गाळी घालपाक लायता तो म्हजे बरी उलयता म्हणून ताका पीक थापलायता आनी ताच्या नंतर तो कावन्सिलर ह्या महानगरपालिकेचो कावन्सिलर म्हाका गाळी घालता आनी मागीर म्हणटा की आपल्याचे फाटी घालता अरे हांवें ज्यो केसीस आसा त्यो हांवें घालिना म्हाका दिसता की म्हजो कोणी थंय कार्यकर्त्यांनी घालिना पूण तरी आसतना म्हणटा की हांव ताका भितर उडोवपाक पळयता म्हणजे मोठ्या मनशाचें नांव घेवप आनी आपले एडवर्टायजमेंटाक पब्लिसिटी लावप आनी लोकांक चाळून घालपाचो हो उद्योग चल्लोलो आसा तुम्ही पळयात की चेअरपर्सन आसा ह्या चेअरपर्सनी ह्या नगरपालिका हातून भितर एकटी आसतना ती धांवता कशी पळय कॅबिनात सोडून ती पळयला आसतलें ती धांवता ताच्या फाटल्यान कॅमेरा येता ताच्या फाटल्यान धांवता शिवाजी महाराजांचो पोर्ट्रेट केला शिवाजी महाराजांचो म्हाका कळना हे भक्त खंयच्यान उपजले जे सदांच उठून अशा कार्यां भितर खूब घालपी मनीस आयज हे कार्य करीत आसा म्हणून पळयात आयज कितें आमी म्हणटात की छत्रपती शिवाजी महाराज हो सर्व धर्माचो हो कोण एका कोण्याचो न्ही तो मुसलमानांचो आसतलो क्रिस्तांवांचो आसतलो तो हिंदूचो आसतलो तो क्षत्रियांचो आसतलो तो ब्राह्मणांचो आसतलो तो आमच्या दलितांचो आसतलो छत्रपती शिवाजी महाराज हो सगळ्यांचे दैवत आसा आनी ताका आडोवपाक आनी कितें भक्तीचे घालून गडबड करचे म्हणपाचें कांय हेंच ना अशें केन्नाय तरी दंगल जाल्ले आसात की शिवाजी महाराजाच्या हातूंत भितर खंयच्याय दुसऱ्या धर्माचे अधर्माचे कितें केल्लें आसा आता ही जी विकृष्ट आसात संजय सरान सांगत तशी म्हणजे विकृष्ट आसात हे आमचे लोक आसात ते बुद्धिभेद करपाचो प्रयत्न करतात कारण तांकां सरकारानच पदवी दिल्ली आसा एवॉर्ड दिल्ले आसात आनी हे लोक जे आसात ते आपले बुद्धीचो बुद्ध प्रविष्ट करून हांगा गोंयांत भितर कलम घालपाचो प्रयत्न करतात म्हणून आयज आमी सावधान रावपाक जाय जे कितें जाता सगळ्या धर्माक बरोबर घेवन एकठांय बसून तेजेर कितें मार्ग तोडगा काडपाक जाय आनी तो खंयच केन्नाच गडबड जावचो ना हे आमी पळोवपाक जाय आनी सरकारान आसा तें आमचें कर्तव्य आसा पूण त्याच बरोबर ह्या प्रत्येक दिसाक व्हिडिओ येवपी कोणाची तरी जबाबदारी आसा न्ही ज्या वेळार निर्णय जाता तो व्हिडिओ जेन्ना आमकां कोणी हिंसडो म्हणटा कोणी नामार्द म्हणटा तेन्ना आमी जर मुक्ते जर जाय जाल्यार मागीर सगळे आमच्या घरा कडेन येतात लायन लावन की ना अशें जावपाक जाय अरे पयलीं ताका कंट्रोल करात जो स्वताचो धर्म म्हणटा आनी त्या धर्मा खातीर जो वावुरता ताची तुमची जबाबदारी कांय नासता की ताका विचारपाक तूं बिलागी साहेबांचें नांव घेवन हांगा पेटून घालनाका धर्म हाडनाका तुजें राजकारण वेगळें करा म्हज्या टिका पूण बिलागी साहेबान पायप आनी कोण सगळ्यांची नांवां घेवन कितें गाय घालतात म्हणूनच हांव एकच सांगता की सांगाय भितर गडबडी कांयच जावची ना असले कितेंय जर कसलोय निर्णय जातलो जाल्यार आमी सहमतान म्हणजे सगळ्यांनी एकठांय येवन आमी डिसायड केलें खंय पुतळो घालया हें म्हजे कडेन न्ही हे सगळ्या लोकांनी हांव आमदार जाला आसतलो तुमचो बाकीचो डेव्हलपमेंट करपाक हें करपा खातीर हांव धर्माचे खंय हे त्यो घालपा खातीर हांव न्ही ताच्या खातीर लोकांनी बरोवपाचें लोकांनी घालपाचें ही जबाबदारी म्हजी न्ही हांव इतकें सांगता त्या खातीर आयज सांग्यान अनेक उदरगत जाता तुमी पळयलें जर जायत सांग्यान एक डेव्हलप म्हणजे म्हाका ह्या 2-3 वर्सां भितर एक प्रोजेक्ट काडपाक
साधारण 71 कोटीचो आम्ही एस्टिमेट केला आसा ते रवींद्र भवन जावपाक जाय आम्ही पळयतात की आम्हाला कॉटेजीस हांगा आयले नंतर लोक रावपाक जाय रवींद्र भवन आयले नंतर आमचे कार्यक्रम जावपाक जाय ते कार्यक्रम पळयतलो जर जाय जाल्यार आमचे ह्या लोकांक ह्या कलाकारांक वाव मेळपाक जाय आनी ती रावपाची वेवस्था जावपाक जाय म्हणून आम्ही 20 कॉटेजीस पयर तेचे इनॉग्रेशन केले आसा आनी 16 कॉटेजीचे आम्ही फाउंडेशन घाल्ले आसा हांगा एक हेल्थाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी होमिओपॅथी आसतले नॅचरोपॅथी आसतले किंवा आयुर्वेदा आसतले हांगा आमकां बरे तरेन योग सेंटर आसपाक जाय हांगा वेगळे वेगळे दुयेंसाचेर मात करपा सारके आमचे एक हेल्थ वेलनेस सेंटर जावपाक जाय साधारण 30-40 कॉटेजींनी वेलनेस सेंटर जातले एक उच्च दर्जाचे वेलनेस सेंटर जे आमकां हेल्थ टुरिझम प्रमोट करतले हांगा आमकां बाकीच्यो खुबश्यो आमचे तुम्ही पळयतात की हँडीक्राफ्ट कुणबी विलेज आतां साकारता आनी 2-3 म्हयन्या भितर एक मोठी म्हणजे साधारण 12 कोटीची विलेज आसा ती रूप घेतली आनी ताच्या नंतर एडिशनल 10 कोटीचे काम आमी प्रपोज केल्ले आसा एक सुंदर अशें वातावरणान भितर जर टुरिस्ट गोंयान भितर येता ताका ग्रामीण दर्शन जावचें आमचे सैमाचें दर्शन जावचें आमची जी ग्रीनरी आसा आमचें जें पर्यावरण आसा त्या पर्यावरणाचें दर्शन जावचें आनी ताणें एक मनसोक्त आनंद लुटचो म्हणून वेगळे तरेचें टुरिझम आमी बिचाचेर पळयतात तें बिचाचें टुरिझम जे हळू डर्टी जायत गेले आसा तें टुरिझम हांगा आमच्या सानिध्यान येवचें ह्या खातीर आमची प्रगत आसा आमी ज्या पयले 5 वर्सां भितर जे टुरिझमा खातीर आयडेंटिफाय केले बुडबुडे कितली डेव्हलप केली तातूंत भितर आमच्या न्हंय भितराचे ब्लू टँक डेव्हलप केले हांगा आमी मेडका वाळकेनी एक बरो सुंदर असो प्रयोग केलो की एक आर्टिफिशियल समुद्र तयार केलो ह्या भागांनी आमकां जे कितें बोटींग जावपाक जाय ह्यो सगळ्यो गजाली करपाचे आसा एक गॅप पडला तातूंत भितर सगळे व्हांवून गेले परत फावटी आमी त्या दृश्टिकोनांतल्यान मुखार वचत आसा म्हाका खबर आसा की आमची क्षमता कितली आसा म्हणजे एखादे वेळ केन्नाय कोणी म्हणटलो की सुभाष प्रदेशाय खंय दुकानाचेर गेल्यार आमकां मेळना च्या बरोबर आमकां पिना पयलींच्या आमदारा बरोबर बसताले च्या पिताले म्हाका भागोड करता म्हणल्यार म्हाका म्हजो म्हणजे घराकडेन च्या पिवपाक टायम मेळना पूण पळयता की ज्या घरा कडेन म्हाका सकाळ फुडें आयले काय 150-200 लोक म्हाका कंप्लीट करून मागीर करचे पडटा ही कामां करता आसतना सुसेग घेवपाक टायम ना आमकां थोडोसो टायम दिला आसा लोकांनी विश्वास दवरिल्लो आसा आनी त्या विश्वासाचेर आयज सांगेकारांच्या आत्मविश्वासाचेर सांगेकारांच्या आशिर्वादाचेर हांव मंत्री पदा पर्यंत पावलो आसा आनी तुमची वाटचाल बरी आसा पूण पयलीं जी खाती म्हाका मेळ्ळी आसा एखादे वेळ कोणी नगरणी खाती म्हणटले पूण ह्या नगरणी खात्यांतल्यानी आमी अनेक अद्भुत अश्यो गोश्टी करून दाखयल्ल्यो आसा ज्यो आतां पर्यंत खंयच्याच मिनिस्ट्रीक खबर नाशिल्ल्यो त्यो मिनिस्ट्री केन्नाच दोळ्यांमुखार येनाशिल्ल्यो त्यो आयज मिनिस्ट्री येवपाक लागले म्हज्या खात्याक पूर्णता न्याय दिवपाक म्हाका मेळ्ळो छत्रपती शिवाजी महाराजांचें तें मंदीर आशिल्लें सप्तकोटेश्वर मंदीर हें आज ताचो जिर्णोद्धार जालो एक सुंदर अशी कलाकृती ती उबी रावली आनी आज पर्यावरणाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमच्या पर्यटकाच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत सुंदर अशी एक सायटी जाली आमी पळयतात की एखादे वेळेला सारक्या भागांत भितर जे मंदिराचो डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा तातूंत सरकारा भितर एक आर्किओलॉजी मिनिस्टर म्हणून आयज इतकें सुंदर वातावरण ती जाल्लें आसा चलोवतानी अशें गोंयांत भितर ही जी आमी भोगभूमी म्हणटाली ती आयज आमची योगभूमी जाल्ली आसा एक देवभूमी जाल्ली आसा ऋषिभुमीची देव जाल्ली आसा जे गोंयांत भितर पयलीं ऋषी रावताले ऋषीवन आमच्या हांगा शेजाराक जो गांव आसा ताका ऋषीवन म्हणटात त्रिगुणा म्हणटात त्या भागांत भितर आमच्या आज संस्कृत ज्ञानपीठ विद्यापीठ जावपाक लागले ह्यो गजाली हळू शेपट करीत आसात आनी आमी प्रत्येक दिसाक म्हजे शेपटेचेर पांय दवरून कितें तरी वेगळे तरेन म्हाका प्रोजेक्ट करपाचो प्रयत्न करतात हांव केन्नाच त्या खंयच्याच व्हिडिओक जाप दिवपाक वचना हाजो अर्थ असो न्ही की सुभाष प्रदेशाय गुन्हेगार आसा आनी ते सांगतात ते सारके आसा कोण म्हणटा की हांव खुनी कोण म्हणटा की हांव मर्डरर कोण म्हणटा की हांव गुंड कोण म्हणटा की हांव कॉम्युनल ह्या सगळ्या गोश्टींच्यो लोक ठरयतले कॉम्युनल कितें आहा तें लोकांक म्हाका निवडून दिला आसा आनी पयले फावट चुकून न्ही कांय लोक म्हणटाले की आमी तुका पयली फावट हाडलो आनी कितें केलें सगळ्यांनी केलें सगळो प्रचार जालो हांव कोण कितें म्हणटा तें ह्या स्टेजीर जालो आयज ताचे सगळे मुठमाती देवनी हांव ताचो कोणाचो रागय काडपाक वचना केन्ना कांय म्हणपाकय वचना म्हणून परत एक फावटी आयज हे लोकार्पण करता आसतना म्हाका दिसता म्हजें कर्तव्य जें आसा तें हांवें काम केल्लें आसा हांव म्हज्या बसांतल्यान पयशे मोडना पण म्हाका एकूच सांगपाक जाय सांग्याचें जर आमी उदरगत करपाचो विकास करपाचो ध्यास घेतलो जर जाय जाल्यार तो आमी पूर्णत्वाक व्हरपाक जाय म्हाका सगळ्या लोकांचें सहकार्य लागतलें हांव म्हणना की खंयच्याय धर्माचेर अत्याचार जावन आमी कितें काम करपाक जाय अशें कांय ना सगळ्या धर्माच्या सगळ्या लोकांच्या सहमतीनुसार आमी निर्णय घेवपाक जाय आनी तो एक
बेपेकोरपणान खंय तरी काय कितें करपाक जायना ह्या मताचो हांव आसा सगळ्यांनी बसया बरोबर विचार करूया कितें बरें कितें वायट खंय जाल्यार कितें जातलें हें सगळें विचार करून आमी करूया म्हणून सर्वसंमतीन आनी सगळ्यांच्या फुडाकारान हे ज्यो डिसिजनां आसात ती आमी घेवपाक जाय प्रत्येक दिसाक जे व्हिडिओ येता पयलीं हांव ताका खतऱ्या समान मानता जे लोक आसात तांणी व्हिडिओ काडटा आसतना म्हणजे सुभाष प्रदेशाचे उलयता आसतना आपले सुभाष प्रदेशान जर 100% काम केलें आसा 1% पसून काम केलें जाल्यार हांव मागार घेता म्हज्याकडे म्हणजे एक प्रोजेक्ट हांवें 100 प्रोजेक्ट दाखयल्या जाल्यार म्हज्या ह्या वाड्याचेर हांवें एक प्रोजेक्ट हाडलो सुद्दां काय ही बिल्डींग आसा तुमी पळयतात की नगरपालिकेची बिल्डींग आसा ह्या बिल्डींग गोंयांत भितर ही नगरपालिका आमच्या सगळ्यांच्यानी इन्कमाच्या दृश्टिकोनांतल्यान रेव्हेन्यूच्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळ्यात शेवटची म्युनिसिपालिटी सी क्लास म्युनिसिपालिटी आणि सगळ्यात कमी रेव्हेन्यू हाय पगार दिवपाक येना पूण ही बिल्डींग उबी रावला ती गोंयच्या तुमच्या पणजेचे कॉर्पोरेशन आसा ताज्याचेर व्हडलें आसा आनी म्हापशेचें आसा ताज्याचेर व्हडलें आसा खंयचे नगरपालिकेच्या दृश्टिकोनांतल्यान ही व्हडली आसा म्हज्या गांवांच्यो ज्यो पंचायत घरां आसात ती पळयात आनी तुमकां खंयच्याय मतदारसंघात गेली तर जाय तितकी उच्च इमारती गांवां भितर एकूच इमारत अशी आसतली आनी कोणाचें घर ताजे व्हडलें आसपाना हेजे व्हडले सगळे पंचायती भितर एक जर भाटी पंचायत सोडी जर जायत बाकीच्या सगळ्या पंचायतींनी स्वताचें घर आसपाक लागले तुम्ही पळयात की हांगा जे मैदानां आसात ती पळयात तुमी कितले कडेन स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसतले सागेवालो आसतलो किंवा आमच्या मलकर्णीचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसतलो वाडेचे आमचे ग्राउंड आसतले 2 वाड्या भितर 2 ग्राउंड केल्ले आसात तातूंत भितर भाटीचो ग्राउंड आसतलो किंवा आमच्या अनेक भागांनी मैदानां डेव्हलप जाली गांवां भितर आरएमडी आसतले किंवा पंचायत घरां आसतली ही सगळी वेवस्था आमी करतात हांव चड वेळ घेना हांव इतकेंच सांगता कांय वेळार आमचे कडेन जे लोक येतात तांणी त्या लोकांक जबाबूय बी करप अत्यंत गरजेचें आसा खंय तरी इंग्लंडाक बसले आमचे विरोधक आसात पळय एक विशिश्ट धर्माच्या विरोधक आसात ते थंयच्यान व्हिडिओ काडटा आनी आमच्या आंगडी दाखयता की छत्रपती शिवाजी महाराजांचे कोण तरी उलयलो सुभाष प्रदेशाक ताणें काबार केलो म्हणून हे मारतात आनी छत्रपती शिवाजी महाराजांचो जेन्ना स्टॅच्यू घालपाचो येता तेन्ना तांचेर आक्रमण येता अरे हो म्हजो डोमेन आसा त्या डोमेना भितर करता छत्रपती शिवाजी महाराजांचो हांव फक्त भक्त न्ही म्हणजे घराच्या दारां भितर म्हज्या घराचें उद्घाटन करचे पयलीं त्या मंदिराचें उद्घाटन केलें आनी ताच्या नंतर हांव म्हज्या घरान भितर सरलो ही भक्ती आमकां आसा हे फक्त मतां मेळोवपा खातीर राजकारण न्ही हांव जेन्ना पळय घर बांदता किंवा छत्रपती शिवाजीचो आसा तेन्ना आमदारी ना हांव इतकें सांगता आनी तें करून म्हाका मतां मेळोवपाची ना आयज एका विशिश्ट आमकां जर खंय मुखार वचचें आमच्या भुरग्यांचो फुडार जातलो जर जाय आयआयटी सारक्या संस्थांनी विरोध केलो प्रत्येक वेळार म्हणलो की छत्रपती शिवाजी महाराजांचो आमी भक्त आसा पूण फी नाका आयआयटी आमकां जाय आमकां खबर आसा की आयआयटी हो अत्यंत बरो पूण फी नाका खंय घालपा वच सांगप एक आनी करप एक आनी बुद्धिभेद करीत वचप म्हणून हांव इतकेंच मागता की ह्या वेळाचेर ज्यो गोश्टी सहज शक्य नाशिल्ल्यो ह्या भागांत भितर अनेक जी पेपर कृती करता आसतना आमकां स्मशानभुमी खातीर कांय मेळनाशिल्ल्यो खंय तरी आमकां म्हज्या फंडांतल्यान जर घेवपाक जर जाय जाल्यार कमी पेपर वरतून आमकां फास्ट जाता म्हणून हांवें तें घेतलें आनी हें करता आसतना फक्त हिंदू स्मशानभुमी न्हय हांगा हिंदू एकादवे समाज चड आसतलो पूण तांची शेवटाक केल्ले आसा हें लक्षांत दवरचें म्हाका जेन्ना कॉम्युनल म्हणटा आसतना आमी पळयला की मुसलमानांची जे आमी हें म्हणटात कब्रस्तान म्हाका दिसता इंडियेक आनी गोंयांत खंयच ना अशें कब्रस्तान हें केलें तें सुभाष प्रदेशानूच केल्लें आसा बरोबर आसा काय ना आमी जेन्ना हें केलें पळय ही जी क्रिश्चन हें आसा सिमेंट्री आसा ती 1 कोटी 10 लाख रुपये मोडून सुभाष प्रदेशांनी केली ताच्या नंतर कोणी काय केलें ना आमी मुसलमाना खातीर केल्ले आसा आनी क्रिश्चन भावा खातीर केल्ले आसा हिंदू भावांच्या फाटी उरले ताच्या खातीर म्हणजे अनेक बाण मारपाले आयज खंय तरी ताकाय उत्तर मेळ्ळें आसा की जर शक्य आसा जाल्यार तें आमी करून दाखयला म्हणून केन्नाच खंय केलें ना खंयच्या धर्मा विरुद्ध हांवें तुमी केन्नाय सांगा म्हाका खंयच्या धर्मा विरुद्ध केल्लें आसा ह्या हातूंत भितर 91-30% आमचे जे अल्पसंख्याक आसा ते अल्पसंख्याकाचे एकूय फॉर्म हांव सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आसा कोणाच्या आडान दवरलेले आसा कोणाचे विवाहादार आडान दवरलेले आसा कोणाचे लाडली लक्ष्मी आडान दवरलेले आसा कोणाचे अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सीचे फॉर्मात आडान दवरलेले आसा कोणी एकट्यान सांगची म्हाका की आपूण क्रिस्तांव म्हणून आपूण मुसलमान म्हणून आपल्याच्या आडान दवरलेले आसा पूण तरी आसतना कांय वेळार म्हाका ते कॉमेंट्स
कित्याक हांव छत्रपती शिवाजी महाराजाचो भक्त म्हणून हांव पाविलो पूण तुमच्या खंयच्याय घराचेर आक्रमण किंवा अत्याचार केल्लो आसा किंवा तुमकां खंयच्याय सवलती पासून हांवें पयस दवरलेले आसा तुमचे खंयचे फॉर्म आसा ते पेंडींग दवरला तर ते म्हणजे कितें तुगे बापायले ते म्हणून तुगे बापायले म्हणून आरोप करता आसतना तुमी कित्याक करता म्हणूनच आयज हे नगरपालिका चलयत आसतना आमचे बरोबर अनेक जे मायनॉरिटीचे काउन्सिलरय म्हजे बरोबर आसा म्हाका निवडून हाडपा खातीर तांणी कश्ट घेतले आसा हांव तांच्याय मताचो सन्मान करता तांचेय म्हाका खबर आसा की ते गांवांत भितर आसतना तांचे बरोबर रावले म्हणून तांचेरय प्राण मारतात आनी तांकांय ते म्हणजे जिवाक लागता म्हणून सर्व संतोष म्हणजे सगळ्यांच्या विचारान आमी काम करप हें हांव धोरण करता परत एक फावटी मन लागल्यान म्हज्या सांगण्याच्या सगळ्या हांव एखाद्या वेळेस चड उलयत आसतलो विशयांतर करून उलयत आसतलो पण हे गरजेचें आसा ज्या ज्या वेळार अशें आसा वाण जे आसा पयलीं ते खूब अंतरा भितर खूब लागतात आमी उलयना हाचे बद्दल हांव जाड आनी कमी हांव सेन्सिटीव हांव इमोशनल म्हणून हें उलयता म्हणूनच आमी प्रत्येकान विचार करून उलोवपाक जाय काणी जी लायन काडल्या की देव आसा परत परत घराणी घालतात की देव आसा देव पळोवन घेतलो देव कोणाक पळोवन घेतलो हें परत कळटलें बी देव बरें करून जय हिंद भारत माता की जय धन्यवाद सर कार्यक्रमाची फुडली सूत्रां हांव परमेश्वर नायक हांचे सोडटा काय उशीर जाल्ल्या कारणान हांगा आमचे मदीं उपस्थित आसा बाब आंतोनियो तांच्या लागीं मातशें येवन आपली बसका घेवची आमचे PWDचे की एक्झिक्युटीव इंजिनियर बाब आंतोनियो हांव आमचे विशेष सगळे लागीं मागता की तांकां उत्तर दिवन तांचें स्वागत करता आमदारान त्यांच्या फुलांचो उत्तर दिवन त्यांचे स्वागत केले मुखाल्ली सुद्दां म्हाजे कडेन पावल्ली आसा चड कळाव घेना कारण की उशीर जायत आयिल्लो आसा तुमी आमी जाणात की आमदाराचें हें योगदान स्मशानभुमीक लागूनच न्ही तर हेर वाठाराक सांग्याच्या उदरगतीक लागून कितें आसा ते उलोवपाक तितलेंच कमी जातलें कारण की तेंगेले आजुनी उदरगत सांग्याची जावपाक जाय हे तेंगेले ठाम मत आनी ते एक शिवभक्त जावन आसा सो शिवभक्त हे फक्त उलोवपाकच न्ही तर आपल्या सक्षम रितीन ते आपूण कितें करूं शकतात आनी आपली कुवत कितें आसा आनी खंय खंय आपूण मदत लावूंक शकता हें ताणें दाखयल्लें आसा सांग्यारूच न्ही तर आपली गोंयभर दाखयल्लें आसा आनी पॅरीस आनी दुसरी शहरां भायल्या देशांत सुद्दां इंटरनॅशनल लेवलार सुद्दां ताणें दाखयल्लें आसा की आपूण कितें करूं शकता तो सो सर वी आर व्हेरी प्राउड ऑफ यू तुम्ही आमकां सांग्या वाठाराक आमदार म्हणून मेळ्ळे म्हणून आमी देवाचे खूब उपकार आदयतात हीच संदी साधून आमी मोक्षधाम स्मशानभूमी एक बारीकसो तुमचो सत्कार करून हाडटात तो सुद्दां आमचे खास जे निमंत्रीत आसा बाब संजय वालवालकर सर तांच्या हस्ते सो तुमी हो आमचो मान तुमचो मान हो आमचे कडल्यान स्विकारचो फेलिसिटेशन करून हाडटा Thank you.
तशेंच आमदार इतलो व्यस्त आसतालो की आमची स्मशानभुमीचे हांव म्हाजो एक हें घेता विचार घेता आमचे भितर म्हज्याच फाळ्या वयलो कावन्सिलर एक्स कावन्सिलर बाब संजय रायकार हाजे लागीं मागता की ताणें मातशें येवन आमची बसका घेवची. बाब संजय रायकार दीपक बाबाचे फुलाचो फोटो घेवन कागद घेवचे. सो जेन्ना स्मशानभुमीचें काम चालू आशिल्लें तेन्ना खूब अडखळी निर्माण जाताली आनी कॉन्ट्रॅक्टराक भितर आमचे भितर PWD इंजिनियराक भितर मातसो वाद असो न्ही पूण डिस्कशना भितर मातशें वयर सकयल जातालें. वाद केन्ना जावं ना आमचे भितर पूण आमकां जाय अशें आशिल्लें तांचे म्हणटाले की एस्टिमेटां येना ते ना म्हणटकीर आमदारा कडेन परत संपर्क सारप त्या बारीक बारीक गोश्टी कडेन मातशें डिफिकल्ट जातालें. त्या मोमेंटार आमकां आमदाराक एक खाशेलो मनीस बाब सुहास दरेकर जाणें ह्या ते मोमेंटार जे आमकां अडखळी जाताले बाब सुहास ना रे अशें जावं जाय तशें जावं जाय ताणें आपली इनिशिएट घेवन आमदार ना अशें मागीर इंजिनियराक धरून कॉन्ट्रॅक्टराक धरून हे तिगांचें जें ट्रायंगल आसा कळ्ळें तें बरे भशेन जुळून हाडून आमकां जाय तशें जें आमचे कमिटीक जाय तशें आमकां स्मशानभुमी कशी जाय तशी इंजिनियरा करून आमदारा कडेन करून तेणें तें आमकां साध्य करून दिल्लें आसा. फेलिसिटेशन अशें शब्द म्हणना पूण आमचें मोगाचें भेट म्हणून हांव सुहास दरेकराक मागता की ताणें आमच्या आमदारा कडल्यान आमची मोगाची भेट स्विकारली. बाब सुहास दरेकर सर बाब आमदार सर संजय वालकर सरांना काही भेटवस्तू दिवन थँक यू व्हेरी मच. असोच तूं आमकां फुडाराक सहकार्य करतलो अशें आस्त बाळगिता. तशेंच मुखाल्ल्या किनार वता आमचे कावन्सिलर हांगा उपस्थित आसा. जेन्ना मिटींग घडली की कमिटी काडपाची स्मशानभुमीची तांच्यांनी कमिटी हिंदू म्हाका खूब कावन्सिलर आसात पूण लेडीज आसात. हिंदू कावन्सिलर हांव एकटोच आसा पूण तांच्यांनी बिंदास कमिटी जेन्ना निवड जातली जाल्यार हिंदू कावन्सिलर आमगेलो जावपा जाय अशें तांच्यांनी सजेस्ट केलें. आनी त्या वेळार जे लोक उपस्थित आशिल्ले तांच्यांनी सजेस्ट केलें की हिंदू स्मशानभुमीचे जी कमिटी जाता तातूंत भितर अध्यक्ष संगमूच जावपाक जाय आनी ताज्या अंडर जी कमिटी येतली तो डिसायड करतलो. आनी तेन्ना थोडक्यात म्हाजी कमिटी हांगा फाटल्यान बशिल्ली आसा. हांव तेंचेय देव बरें करून म्हणटा कारण की जेन्ना जेन्ना हांवें उलो मारला पळय आमची स्मशानभुमी मिटींग आसा जेन्ना जेन्ना कितें अडचणी निर्माण जाल्ले आसा तेन्ना ते त्या टायमार उपस्थित रावन तेंच्यांनी म्हाका सहकार्य केल्लें आसा. तांचीच आनी आमची स्मशानभुमी घडोवन हाडपाक लागून. तशेंच हांव आमच्या वाठारांतले जे कावन्सिलर आसात सगळे तांचो आमदारा हस्ते बारीकसो एक आमगेले भेटवस्तू मोमेंटो दिवन तांकां वेलकम करूंक सोदता. तांकां थँक्यू म्हणपाक सोदता. हांव म्हाका विशेश बाबा कडेन की सगळे मोमेंटो आमदारा कडेन दिवचे जे हांव कावन्सिलराचें नांव घेता तेंच्या मुखार येवन आपलो मोमेंटो स्विकारचो भेटवस्तू स्विकारची. थँक्यू. बाब इकबाल शेख वाइस चेयरपर्सन ऑफ सांगी म्युनिसिपल काउंसिल बाब इकबाल शेख. बाब वाइस दीक्षा गडकर.
बाय प्रीती नाईक. by Fauziya Sheikh. By Shweta Suman Naik Tari. Bob Carol Cruz. Thank you very much. आता तशेंच हांव माझे मेंबर्स जे आसात कमिटीचे तांगेलाय हांव एक टोकन ऑफ लव म्हणून तांकांय हांव हे टोकन ऑफ लव भेटोवपाक सोदता. सो बाब धर्मानंद कोसंबे ओके ते मातशे भायर सरिल्ले आसात. बाब धर्मानंद कोसंबे धर्मू कर्मळकार. धर्मू कर्मळकार. हांव संजय सरा लागीं म्हाका कितें फुडली मोमेंटो तांच्या हस्ते दिवची. संदीप पापारी. बाप सुपरवाइज नाईक तारी. हांगा उपस्थित आशिल्ले आमचे एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर बाब आंतोनियो प्रो ताच्या लागीं म्हाका की तांच्यांनी आमचो बारीकशी भेटवस्तू सुद्दां तशेंच आमचे चीफ ऑफिसर बाब सिद्धार्थ प्रभू. एई बाब प्रवीण नाईक. बाब संजय रायकर. बाब दीपक नाईक. बाब प्रसाद नाईक. हांव म्हाका म्हाजे मिसेस बाय प्रीती नाईक ताणें हें स्विकारलें. आमचे चेअरपर्सन ताका निमाणे दवरला कारण की ताका ऑलरेडी एक सलाम व्हडली भेटवस्तू दिल्ली आसा जी खूब मौल्यवान आसा बाय अर्चना गांवकार. तशेंच हांगा उपस्थित आशिल्ले निलेश बाब आमचे PWD एई तांच्या लागीं मागता की ताणें वयर येवन आपले मोमेंटो स्विकारले. उगेची सरपंच बाय दिव्या नाईक ताणें
तेन्ना येवचे आनी आपले आमचे अशें भेटवस्तूची टोकन ऑफ लव ह्या कार्यक्रमाक तुम्ही उपस्थिती लायल्या बद्दल आमी खरेंच तुमचे मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. पंच बाब रामा पंढरी विषय उपसरपंच बाब चंद्रकांत गावकर सरपंच आवाज ताणे वगैरे करून आपले उपस्थिती लायल्याबद्दल खरेंच तुमचे मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. बाय सुनैना करपे तांच्या लागीं मागता पंच जी ताणें येवचें आनी आमचे मोगाची अशी भेटवस्तू ह्या कार्यक्रमाक उपस्थिती लायल्या बद्दल तुमचेय देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा. आमची बसका घेवची चुकून हांगा कडेन उरला जाल्यार म्हाका मातशें याद करून दिवचें कारण की बाब धर्मानंद कोथुर्बे हांगा उपस्थित लायिल्ले आसता. हांव मागता की ताणें येवचें आनी आपले मोगाची भेटवस्तू आमदारा कडल्यान स्विकारची. थँक्यू सर. हांव समजता की हांगा उपस्थितीमध्ये आशिल्ले जे मानेस्त आसा तांकां सगळ्यांक आमचे वटेच्यान भेटवस्तू दिल्ली आसा. तुमकां भेटवस्तू म्हाज्या मन काळजांतल्यान आसा. तुमी हांगा उपस्थिती लायल्या बद्दल हांव मन काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कारण की जरी आमी मातशे बसले आसले जाल्यार तुमी ना जाल्यार हो कार्यक्रम कांयच व्हडलो सवड नाशिल्लो. तुमकां मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच कांय काळाक नासतना आमच्या आमदाराक भेटवस्तू दिल्लीच आसा. आमी फॅसिलिटेशन केल्लेच आसा. पूण बारीकशी एक भेटवस्तू आमचे मोक्षधाम हिंदू स्मशानभुमींतल्या सगळे कमिटी लागीं मागता की ताणें मुखार येवचें आनी तांकां मोमेंटो हँड ओवर करचो. आमदार पळय रे आमदारा दाखयना रे. स्मशानभूमी जावपाक कारण म्हणजे प्रत्येक वेळार आमकां स्मरण करून दिवप खंय पावला कितें जालां आनी कॉन्ट्रॅक्टरा फाटल्यान करून कार्यक्रमाची सांगाताच्या म्हणजे निमाण्या पावण्यार उरला. हांव मागता आमचे कमिटीचे मोक्षधाम हिंदू स्मशानभूमीचे कमिटीचे सेक्रेटरी कळ्ळें न्ही तांचे लागीं मागता की ताणें येवन हांगा आभार प्रदर्शन करचें. ताचे पयलीं हांव एक दोन उतरां उलोवपाक सोदतां. चड न्ही व्हड न्ही. स्मशानभूमी हांव पयलीं प्रयागराज गेल्लो
विस्कळीत आशिल्ले. म्हणटकीच आमी नौकाक बसले आनी भायल्यान सगळे घाट आसात ते पळोवपाक लागून आमी भोंवपाक गेले. घाट बोट जेन्ना मातशी पावत आयली एक कडेन धग मारपाक लागलो. इतलो धग मारपाक लागलो की अरे एकटें थंय म्हाका वतकीर त्या बोटीवालो तो इन्स्ट्रक्ट करपाक लागलो की त्या मणिकर्णिका घाट म्हणून. म्हाका खबर ना तुमी कितले जाणांक खबर आसा म्हणटे मणिकर्णिका घाट तुमकां खबर आसतलें पूण ताचे भितर बारीकशी एक स्मशानभुमीचें इनॉग्रल म्हणून तुका एक बारीकशी एक स्टोरी तुमकां सांगपाक ताचो वेळ गेला. मणिकर्णिका घाटा म्हणून पावतकीर धग मारपाक लागलो म्हणटकीर तो म्हाका सांगपाक लागलो की त्या मणिकर्णिकाच्या घाटाची एक महिमा आसा म्हणून. तो शंकर आनी पार्वती पळय त्या मणिकर्णिका घाटाचेर जेन्ना स्नान करपाक गेले तेन्ना शंकराचे मणी आनी पार्वतीचो कानातले कुंडल मणिकर्णिका हे दोनूय उदकाक शेणले. उदकाक शेणले की ती सोदपाक लागले पळय पूण तांकां मेळना म्हणटकीर थंय शंकराक पिळग आयली शंकर देवाक आनी ताणें म्हळें थंय हो घाट स्मशान घाट आसलो म्हणून. स्मशान घाट म्हणून तांचे म्हणटकीर विष्णू थंय आपल्या कासवाच्या रुपान ती दोनी तेंगेले शेणीचे वस्तू वयर घेवन आयलो मणी आनी कानातले कुंडल आनी तांकां दिले थंय आनी आपली चूक मागपाक लागले थंय की तुमकां त्रास पडलो आपल्या लागून आमी शेणीचे वस्तू मेळपाक मेळ्ळी म्हणून. सो ताणें चूक मागली थंय पूण देवा कडेन ताणें मागली थंय देवा तुमी आतां ऑलरेडी ह्या घाटाक शाप दिल्लो आसा आतां ह्या वाठाराक कोण येतलो काय म्हणून ह्या वाठाराक त्या कोण येतलो काय म्हणून. सो देवाक जर ऑलरेडी शाप दिल्लो आसा तर परत तर घेवपाक मेळना म्हणून ताणें श्री महादेवान ताका अशेंच वरदान दिलें की ह्या घाटार जी कोणाली अस्थी म्हणजे बॉडी जळटली ती बॉडी डायरेक्ट स्वर्गार वतली. सो त्या रितीन म्हणून त्या वाठाराक पयसल्यान बॉडी हाडटात आनी मणिकर्णिका घाटाचेर जळयतात. सो जरी आमचो सांग्यावयली स्मशानभूमी त्या धर्तडीचेर नाजाल्यार त्या लेवलाचेर ना पूण हांगा सांग्यावयली स्मशानभूमी ही 3 संगम नदीच्या संगम थंय नदीचो संगम आसा तो वाठारांतली नदी व्हांवता त्या वाठारांतल्या नदींतल्यान तिका एक कॉन्ट्रॅक्ट जाता. जरी तो तितलो प्राधान्य ना तरी तो तितली इम्पॉर्टन्स ना मणिकर्णिका घाटाचो तरी पूण त्या वाठाराक संगम हें नांव पडिल्लें आसा. संगम हे 3 नदीच्या जावंक शकता 3 देवाचे जावंक शकता 3 देवाचे जावंक शकता. म्हणून हांव मागता की तो वाठार सदैव आमी सगळ्यांनी निवड करूंक जाय कारण की निमाणें आमकां त्याच वाठाराक वचपाक जाय आनी तेंच वाठार सत्य आसा. सो हांव तुमच्या लागीं मागता की तुमी हे कार्यक्रमाक बसली लायल्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा आनी चड वेळ घेनासतना आमच्या सेक्रेटरी कडेन मागता रुपेश सप्रेटी ताणें फुडलीं सुत्रां हाताळून आभार प्रदर्शन करचें. देव बरें करूं. हांवें आवर्जून तुका परत म्हणिल्लें पळय चुकून गडबडी कितें उरूंक शकता तशेंच घडलें. हांव ताका लागून दिलगिरी व्यक्त करता. आमचे जे दोनी स्मशानभुमीचे जे कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले तांकां माचयेर बसयला पूण तेमी याद करनात माचयेर. तांचे कडेन तांकां आमदारा कडेन मागता की ताणें तांकांय मोमेंटून दिवचें कारण की तेंगेलें तितलेंच योगदान आमकां ह्या स्मशानभुमी घडोवपाक लागिल्लें आसा. बाब फ्रेशर फ्रेंडांनीस आणि एसएस कन्स्ट्रक्शनाचे बाब सौरभ सीएच. व्हडल्या कार्यक्रमाक बारीकश्यो सकल गोष्टी घडटात तातूंत भितर ही एक बारीकशी गोष्ट घडली पूण हांव दिलगिरी व्यक्त करता आनी मुखाल्ली सुत्राक बाब रुपेश सप्रेकडे सोडटा. हांव सांगेचे प्रेस वाठारांतले अध्यक्ष जे कोण आसात बाब संदीप मापारी ह्या वाठारांतले अध्यक्ष आसात प्रेसाचे
तांच्या लागीं मागता की तांच्यांनी हो मोमेंटो स्विकारचो प्रेस वाठारांत आमच्या कडल्यान द मॅनेजिंग कमिटी ऑफ मोक्षदा उपस्थित राहिल्याबद्दल आणि या कार्यक्रमात मार्गदर्शन केल्याबद्दल श्री संजय बालावकर चेअरमॅन विद्या प्रबोधिनी एज्युकेशन सोसायटी परभणी यांचे आभार मानतो। श्रीमती अर्चना गावकर चेअरपर्सन सांगली म्युनिसिपल काउन्सिल आणि सय्यद इक्बाल शेख डेप्युटी व्हाईस चेअरपर्सन सांगली म्युनिसिपल काउन्सिल यांचे आभार मानतो। त्यांच्या वांगडचे सगळे काउन्सिलर जे हांगा स्टेजीर उपस्थित आसात त्यांचे हांव आभार मानता। श्री सिद्धार्थ प्रभू सांगली म्युनिसिपालिटीचे चीफ ऑफिसर त्यांचे हांव आभार मानता। श्री आंतोनियो ग्राव एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर बिल्डर PWD सांगली आणि प्रवीण नायक असिस्टंट इंजिनियर यांचे हांव आभार मानता। दोन्ही कामाचे कॉन्ट्रॅक्टर जे हांगा उपस्थित आसात त्यांचे हांव आभार मानता। सांगली म्युनिसिपालिटीचो स्टाफ हांगा जमिल्ले पत्रकार आणि हांगाराम या कार्यक्रमात शोभा हाडपी तुमच्या सगळ्यांच्या योगदाना बद्दल हांव तुमच्या सगळ्यांचे आभार मानता आणि हो कार्यक्रम हांगा सोपलो जाय प्रेस वाठारांतल्या भावांतल्या वाठारांनी तांच्यानी कार्यक्रम घडोवचे